इतल्या क्लोज फायट तुम्ही जिखलेले आसा, कशी पळयता विक्ट्री तुज्या मिसेसीक लागून? अशें आसा, आमी अशें एक्सपेक्ट करूनासले, पण लोकांनी दिलो जो निर्णय आसा तो आमी मान्य करतात. कारण संपूर्ण ज्यो पार्टी आसा अदर्स सगळे एलायन्स जावन आमचेर जे नाकासले एलिगेशन करून लोकां मदीं रॉंग मेसेज स्प्रेड करून लोकांची दिशाभूल करून शेवटपर्यंत तेंचो खूब प्रयत्न जाला, पूण त्या प्रयत्नाक लोक बळी पडनासतना शेवटच्या क्षणी आमकां मतदान केलें, लोकांनी आमकां जिखोवन दिलें. सो हांव सगळे कार्यकर्त्याचे, माननीय मंत्र्याचे, आमदाराचे आनी म्हाजे सगळे कार्यकर्त्याचे हांव मनगळ्यान अभिनंदन करतां. पूण तुमकां दिसता अशें जातलें आसलें म्हणून? ना, आमी ज्या भाशेन तुमी कॅम्पेनींग बॅक केल्लें, आमी आमची टार्गेट जो आसलो तो खूब हाय आसलो, पूण तेंचो इंटरनल जो प्रचार आसलो रॉंग मेसेजीस लोकां पर्यंत पावोवपाच्यो की आमी अशें भायले कॅन्डिडेट आनी बाबा तेजी रॉंग नेरेटिव्स स्प्रेड करपाच्यो. म्हणजे अशें पळोवपा गेल्यार खुबश्यो गोश्टी आसात विचार करपाक लागला. जे मनीस आमकां भायले भायर म्हणटाले तेच लोक भायले हाडून त्या लोकां बरोबर रावन तेणें हेजेर राजकारण केलां. पण हे फावटी कायदो आमकां वेगळो आनी तांकां वेगळो, म्हणजे ते सांगता तशे लोक बळी पडपाचो प्रयत्न तेणें केलो लोकांक सांगून, पूण तशें जावना. शेवटी लोकांनी आमची विक्ट्री दिली. आदल्या दिसा तुमी पयशे वांटा बा म्हणून असले एलिगेशन जाल्ले, कितें ते? तुमची गाडी गेली म्हणून दाखयली, हो गेल्ली तुमची गाडी, ते कितें ते? आमचें कशें आसलें, आमच्या लास्ट टायमार आमच्या कांय कार्यकर्त्यांनी आमचे गेट टुगेदर दवरले, सो त्यामुळे आमी थंय वचप. तेन्ना नेमके त्याच वेळाचेर तेंचे कितें आसा, ते भुरगे जे थंय बसतात त्या भुरग्याचे स्पॉट तो बसपाचो जाना. आमकां कितें आसा, जेवण जेवलें नंतर लोकां फुडें बसून एक चार चर्चा करपाचो. इट इज नॉट अ मिटींग. आमी मिटिंगे म्हणून वचनासले की शेवटच्या क्षणी आमकां त्या कार्यकर्त्यांनी आपयलें की आमी दोन बसचें आनी एक जेवण करचें, आनी त्या निमित्तान आमी गेट टुगेदर बसले. आनी येता आसतना आमचे नेमके तेणें आमकां थंय हें केलें, पूण तेजे पयशे वांटपाचे काय ना. तो विशय फक्त एक तांकां जाय आसली ती सिंपत्ती पयशे वांटपाचे माध्यमांतल्यान की लोकां मदें एक रॉंग मेसेज धाडपाचो आनी तितल्यान आमकां नॅगेटीव करपाचें, होच एक उद्देश आसलो. थँक्यू.